प्रेजिडेंट श्री बोरकर, डॉक्टर बोरकर माचेर बशिल्ले सगळे मानेस्त आनी म्हज्या भाव भयणींनी म्हाका 4-5 दीस पयलीं फोन आयलो बोरकारालो की आज अशें हें आसा, उत्सव आसा आनी तुवें हजर जावचो. म्हाका कांयच कल्पना नाशिल्लें. हांवें ताका सांगलें हांव जरूर येता. हांव सदांच आमी जेन्ना हांगा वतात बोरयेच्यान पास जातात खंय नागेश वचपाक देवा जावं पणजी खंय वतात तेन्ना म्हाका सदांच हांगा येतकीर म्हाका हें जातालें की ही दर्शन घेवचें. पूण सदांच कोण गाडी जो चलयता तो मागीर येवया फाल्यां येवया पूण हांवें तिका विनंती केली. देवते म्हणलें पळय म्हाका हें जायना, हांव सदां बिजी मनीस आसातूच पूण तूं म्हाका बरें करून आनंदान म्हाका एक दर्शन घडय. आनी कितें सांगू आज म्हाका हें दर्शन आपोआप घडलें. हांव तुज्या शास्त्र म्हाका खबर ना की म्हाका 2 शब्द उलोवचे पडटले म्हणून. पूण ताणें सांगिल्ल्या भशेन जिवनाक हांवें खूब धडपड केली आनी करून जें म्हाका असाध्य आशिल्लें तें हांवें शिक्षण म्हाका प्राप्त केलें. हांव पुर्तुगीज शिकलो, लिसेव शिकलो, शेतमान केलो आनी हांगा पुर्तुगीज हातूंत दोतोर जावपाकच जाय म्हणून हांवें एडमिशन घेतलें. पूण देवीची इच्छा वेगळीच आशिल्ली. म्हज्या मनां सदां हांवें MBBSच करचो म्हणून चिंततालें भोंवतालें. आनी कितें सांगू म्हगेले डिस्टंट रिलेटीव जो इंदोरा स्थायीक जाला तो अचानक त्या कुंकळ्ळी म्हाका आयिल्लो 2 दिसां लागून म्हाका मेळ्ळो. आनी म्हणलें अशें अशें आसा आपूण पावतो कधी ट्राय करता. कोण म्हळी खंयची करतलो. ताणें रोखडोच थंय कोण कोणाक धाडले आनी ताणें म्हाका रोखडो 5-6 दिसांनी टॅलिग्राम धाडलो. हांव तेन्ना हांगा मॅडिकलांत शिकता, मॅडिकलाक गेलो इस्कॉल मॅडिका. म्हाका असो की ताका आयलो की तुका एडमिशन दिलां तूं ताबडतोब भायर सर. हांवें आनी कांय ना तूं बीट करता दुसरे दिसा पावलो इंदोर. बरें इंदोर मॅडिकल कॉलेज म्हणटा सबंद MP नंबर 1 तें इंदोर, भोपाळ, जबलपूर ताका बरें नामांकीत सगळे प्रोफेसर आनी कितें. थंय म्हाका शिक्षण बरें प्राप्त जालें. हांव शिकलो, गोंया आयलो. आतां म्हणलें हांव कितें जाल्यार करतलो, गव्हर्मेंट जाल्यार गव्हर्मेंट करतलो. आनी म्हाका कितें सांगू तुमकां देवा इच्छेन म्हाका गव्हर्मेंटान नोकरी मेळ्ळी. आनी हांवें कितलीं वर्सां 20-22 वर्सां गव्हर्मेंट हेल्थ ऑफिसर, मेडिकल ऑफिसर म्हणून हांवें भरपूर काम केलें. आनी वचत थंय हांव ज्या जाग्यार गेल्यात ते लोक केन्ना केन्ना म्हाका मेळपाक येता. जर तूं आशिल्लें बरें दिसतालें बरें दिसता. दोडामार सुद्दां हांव रावलो चड दीस 5 दीस. आनी कोंकणी म्हगे प्रायवेट प्रॅक्टीस चालू आसताली. आयलो गेलो आनी त्या नंतर हांवें वॉलंटियर रिटायरमेंट घेतलें 20-25 वर्सां आनी हांवें कुंकळ्ळी स्थायीक जालो. आनी कुंकळ्ळी लोकांनी म्हजें जें तुमी जर कुंकळ्ळी येयात डॉक्टर आनी पेशंट हाजें रिलेशनशीप पळोवपाक कशे भशेन दोतोराक मानता लोक आनी दोतोर तांकां कशे भशेन मानता. दोतोराच्या उतराचेर ते कितले बरें जातात आनी ताका दोतोरा म्हळ्यार वचून आयकतकीर तो कितलो प्रभावीत जाता हें पळोवपाक तुमकां मेळटलें. खूब म्हाका लोकांनी प्रेम केलें आनी हांव तरेतरे संस्थेचो म्हाका चॅरमॅन व्हडले कॉलेजी खंय स्कुलाक आनी खंयच्या प्रत्येक हाका समारंभाक खंयच्यान कितें आसा म्हाका ते आवर्जून आपयतात. कितले कडेन म्हाका आनी म्हजे खूब लेखूय बी लोकांनी खूब बरयल्यात. कदाचीत तुमी वाचले आसले केन्ना केन्ना. अशें म्हाका म्हजें जिवन साध्य जालें. खूब आनंद जालो म्हाका. आनी पयर वतना हांवें म्हळी गेल्या म्हणलें आनी म्हाका आज हांगा येवपाक प्राप्त जालें. हांव येतकीर पयलें म्हणलें देवते ही तुजी कृपा ह्या निमित्यान तूं म्हाका हांगा हाडलो आनी म्हाका तुजी रूप जशी पळयता हास्य रूप दिश्टी पडलें म्हाका. तुमकां पडचें ना कदाचीत पूण भावनेन तुमी वतात आनी तें रूप जर पळयत तुका प्रसन्न रुपान सद्य घंटा कळ्ळें. इतलें म्हाका इतलें देवा विशीं हें आसा प्रेम आसा. आमगेली कुंकळकान शांताराव वेड्डेकार तांकां कितें अशें कितें तुमी केन्ना कुंकळकान्नी बरें वतात आख्या गोंयचे लोक मुद्दम कुंकळकान्नी वतात. ती जागृत एक देवस्थान तें
कोंकणीचे आनी थंय सत्रो बित्रो जातात कोंकणीची ती फातरपी आसा कदाचीत खूब जाण गेले जातले तुमी जात्रे जर पळयत संबंद गोंय हलोट लोक थंय जात्रे येतात तुमी पावले जाल्यार मुद्दम वतात आनी कोंकणीच्यान मुद्दम हें घेयात जागृत देवस्थान तुमी तुज्या पांया म्हऱ्या वतात मागात संकल्प करात आनी ते तुमकां पावून दित अशी तिची ख्याती आसा आज ह्या उत्सवाक ह्या निमित्तान तिची इच्छेनूच तुमकां इच्छा जाली म्हाका आपोवपाची म्हाका खूब आनंद जालो आनी ह्या भुमीर म्हाका हांगा घेवन वचून म्हाका उलोवपाक मेळ्ळें खूब बरें दिसता म्हाका पूण ते सदां म्हाका विचार कोणी चीज ते आपयत आसतात कळ्ळें पूण हांगा हो समय चड वेळ करपाक ना तुमची सगळ्यांची देव बरें करून म्हणटा म्हाका आपले वयल्या आनी सगळी मंडळी जी बशिल्ली आसा तांकां देव बरें करूं तुमकां आरोग्य मेळूं तुमकां आयुश्य मेळूं तुमकां सूख समाधान मेळूं आनी तिची कृपा तुमचे सदैव रावूं हे देवी कडेन मागून म्हजें थँक्यू